बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्याजे ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्रात्म्या सवे आम्ही जोडलेलो एकवट सदांस तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो. जिज ताई म्हज्या मोगाच्या भावान आणि बहिणीनो हंगा आसल्या तुमकां एक ल्हानशे सवाल घालता विंसोंग तुमची तुमकां खाण जायगी तुमकां तोंड जाय दोनी जाय म्हणा नाकात तुझ्या बऱ्याक तुझ्या फायद्याक तुझ्या पुण्याक तुका कान जाय जे गी तोंड जाय जे कितल्या जाणांक तोंड जाय जे हे तुमचं बायल उलयताली दिसता आनी तूं उलयताय कितल्या जाणांक कान जाय जे कान जाय जे म्हणले तुम्ही भागी तोंड जाय जे म्हणले तुम्ही पाश्चात्ता पावतल्या कित्याक सान मेलो कान इसारले जाल्यार म्हाकाय मेळटाले आनी भाग आयकोचे असकड उलोवंकूच सोदतात आयकोंक आयकोंक पूण आयच्या वाचपांनी आमकां कळटलें तुका आनी म्हाका आमकां जेजून विंसलां पयलें ताका आयकूंक देखून सो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटलें उलय उलय सोमिया तूं आयकत आसा कोर तुजो हा उलय उलय सोमिया तूं आयकत आसा कोर तुजो हा आयकूंक कशी वरा आनी कोणाचे न्ही कितेंय न्ही सोम्यात हांवन आयकूंक कशी वरा आनी तुमचे जिवीत आशिर्वादांनी भरतले जितलें चड आमी जेजूक आयकत हांव जितलें चड आमी सोम्याक आयकत हांव तितलें चड आमकां सर्गीचें राज उक्तें जाता देखून येदोळ आयकून तें राज आपणायलें तुमी भागी कोणाक तें मेळोंक ना जाय तर आपणावंक आसा वाट दाखयता जेजू ती स्विकार करूंक कशी वर आनी जर तर ताका आयकूंक आमी फाटी सरल्यांव आनी उलोवनूच रावल्यांव आनी देखूनच आमकां तें भाग फावो जावंक ना तर ताचे लागचे बक्षाने मागया आसतावन तरी आयकून कितें ताणें आमच्या खातीर तयार करून दवरलां तें दायज तें आपणावंक आमकां आमी कल्तींग करया येदळू ताचें आयकनासतना कितें आमच्या खुशयेन केलां तें पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपद राजा बाब आनी तुमकां बाबा भयणी न्हू म्हजो म्हणजे हांव सारून सांगता कोणाची कोणा तूं सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायती पातखां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवळ अपराध ह्या पासून सदांच सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंती करत म्हण प्रार्थना सरपद वेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बघून आमकां सस्नच्या जिविता पावो
स्वर्गीच्या अभो मंगळा बाप्पा, तुझ्या भुरगीं आसूं हांवें, तुज्या पुता मुखांत तूं उलयलाय आनी आज परत तेंचो उतार तूं आमकां सांगूं कशी व्हरताय, तर तुका चीत दिवन आयकूंक आनी जें कितें तूं सांगताय तेंच करूंक तुजी कृपा तूं आमकां दी. त्या वरवीं कितें तुका मन वता तेंच केल्ल्या वरवीं तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता, हांव त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सामुएलाचे पयले पत्र अध्याय 3:1-10 पर्यंत. सामुएलाचे आपोवणे. भुरगो सामुएल एलीचे नदरेकाल सरेसपराची सेवा करतलो. त्या दिसांनी सरेसपराचे उतार चडशे आयकूंक मेळनातले आनी दर्शनां अप्रूप आसलीं. एक दीस एली आपले सदांचे सुवातेर न्हिदोन आसलो. ताची दिश्ट मंद जावन आयिल्ली, देखून ताका कांय दिसनातलें. देवाचो दिवो आजून पालवंक नातलो आनी देवाची सोल्ल्या पेट आसली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सामुएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसा. आनी तो येलीशी दवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय? येलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी येलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय? पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तेदोळ पर्यान सामुएलाक सर्वेस्पराची वळख नातली आनी सर्वेस्परान आपले उतार ताका तेदोळ पर्यान कळीत करूंक नातलें. सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी येलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय? सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेदना येलीक समजलें. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवक आयकता. सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सरेस्पर येवन ताचेशी उबे रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सरेस्परा, तुजो सेवक आयकता. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडोपकार. ಕೊರಿಂಥ್ಗರಂಗ್ ಬರೆಯಲ್ಲೇ ಪೈಲೆ ಪತ್ರ ಅಧ್ಯಾಯ 6:12-20. ದೇವಾಕ್ ಮಹಿಮಾ ದಿಯ. ಹಾವೇ ಕಿತೇ ಕರಿಯೇತ್ ಮುಣ ತೂ ಮುನ್ಶಿ, ಪೂಣ ಹಾವ್ ಕಿತೇ ಕರ್ತಾ ತೆ ಸಕಟ್ ಮುಜಾ ಬೋರ್ಯಾಕ್ ಪಡನಾ. ಹಾವೇ ಕಿತೇ ಕರಿಯೇತ್ ವೈ ಪೂಣ ಕಿತ್ಯಾಸ ಹಾವ್ ಗುಲಾಮ್ ಜಮಸೋ ನಾ. ಕಾಣ ಪೋಟಾ ಪಸೋತ್ ಆನಿ ಪೋಟ್ ಖಾಣಾ ಪಸೋತ್ ಮುಳ್ಳೇರ್ ನೀಸ್, पूण हें आनी तें दोनी देव एक दीस नाच करतलो. कूड वेबिचारा पसत न्हय, ती सोम्या पसत आनी सोमी कुडी पसत.
देवान सम्यक मात्र मेल्यांतलो जिवंत उठयलो न्हय बगार आमकांय तो आपले सत्तेन उठयतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे संदे म्हूण तुमी नेणांत घे, तर क्रिस्ताचे कुडीचे संदे घेवन वेश्य स्त्रियेचे संदे करयेत घे. बिलकूल नजो, वेश्य स्त्रियेक एकवटता तो तिचे संगे एक कूड जाता म्हूण तुमी नेणांत घे. पवित्र पुस्तकांत म्हळां तीं दोगां एक कूड जातली, पूण कोण सोम्याक एकवटता तो ताचे संगी एक अत्मो जाता. तर व्याभिचारा तावन पळापळ घेया, मनीस आदारता ते हरएक पाताक ताचे कुडी भायर तो करता, पूण व्याभिचाराचे पाताक आपलेच कुडी विरो तो करता. तुमच्यो कुडी पवित्रत्म्याचे मंदिरा म्हूण तुमी नेणांत घे, तोच अत्मो तुमचे ते वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसे तुमकां दिलां, तुमी तुमचीच आस्त न्हय वरते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. देवाचे उतर हे, देवाचे ओडपकार. सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसू, तुमचे सव्वे आसू. सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुआ सुशुभ वर्तमान आवस्वरी एक वळो 35:47 दोन पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:35-42. जेजूचे पहिले शिष्य दुसऱ्या दिसा जुआ आपल्या दोग शिसां सांगता नव्यान थंय उबो आसलो. तो बोलतानी जेजूक तेनेच्यान समकोन वेताना पळयलो आनी म्हळें, पळया देवाची शेळी. ही ताची उतरां आयकल्ले दोग शिस जेजूचो पटलाव कन गेले. जेजू फाटींक उरलो आनी ते आपल्या फाटल्यान येतले ते पळोवन तुमी कितें सोदतात म्हणून विचारी लागलो. रब्बी तशें म्हळ्यार मेस्त्री, तूं खंय रावताय म्हणाले ते. येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगलें. ते गेले आनी तो खंय रावता ते तांणी पळयलें. आनी त्या दिसा ते ताचे संगता रावले. तो सांजेची सुमार 4 वरां जाल्लीं. जुवांचें आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे, ताणें वचून पयलें आपल्या काश्या भावाक सिमोनाक सोदून काडलो आनी मेसिया तशें म्हळ्यार माखलोलो आमकां मेळ्ळो म्हणून ताका सांगलें. उपरांत तो सिमोनाक जेजू शशी आपोवन हाडून आयलो. जेजून ताका पळयत म्हळें, तूं जुवांचो पोत सिमोन, तुका ह्या फुडां केपास म्हणटले. तूं जुवांचो पूत सिमोन, तुका ह्या फुडां केपास म्हणटले. तशें म्हळ्यार पेद्रुवा खडप. देवाचे उतर हे, वाखणी तुका क्रिस्ता. खऱ्या निजा संसारच्या सडवंदरा जेजूच्या नांवान म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीन तुमी आयकलां मौनम पंडित लक्षणम. मौनम पंडित लक्षणम आणि माता नाडुदु पट्टिंग लक्षणम.
आयकोना न्ही, आयकोना न्ही, मौनम पंडित, कोण मौन आसा तो पंडिताक समान. कोण पंडित? पंडित म्हळ्यार कितें? जाणटो, जानवायान बरलेलो. देखून जानवाय जोडूंक जाय हांवें, तुवें आमी मौन रावंक जाय. आनी जायते फुडें सांगलां तुमकां, तुमी दा कोडा, तुमी दा कोडा तुळकू दिला, अर्धा कोडा पुळूक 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 तुळकू तुळकू. आं बरें कोत्त आसा. चिल्लार पयशे आवाज, चिल्लार पयशे आवाज, नोटू चक चकबूक एफ डी. आं बरें कोत्त आसा तुमकां, बरें कोन्न आतां एफ डी उल्ल्या तुमच्यो. तशेंच थोड्यांच्या आतां आतां आनी कितें हालतात, नालकाने एंटाने. हांव कितें हांव तुमकां असले दाखले दिता हांगे म्हळ्यार, नाजाल्यार आमकां ही सतां हांगा लिपोन आसली सतां कळीत ना. आज तुमच्या मुखार एकलो जिवो जिवो दाखलो आसा आमचो भाव एंड्रू. आज देवाच्या उतरांच्या जानवायन तो भरला वय की न्ही. फोटी मारताले तुमी सरिता सांगा म्हाका, भियेनाकात वय की न्ही. तुमी ओप्पना जाल्यार हांव ओप्पता कालतेपणान. देवाचे उतार शांतपणी, देवाचे उतार दीनपणी, देवाचे उतार मौनपणी वासून वासून नियाळ कन कन देवाचे उतार ऐकोन ऐकोन आज तो पवित्र पुस्तकाच्या जानवायन भरला. देखून कोणाकी बाबा एंड्रू बरी उलोवंक खुशी आसा जाल्यार, ताणें पयलें कितें केलां तें करिनासतना उलोवंक येनाकात. कितें केलां ताणें? हाज्या पयल्यान ताणें सांगलां कितें केलां ताणें? कळनासतना सुखनासतना एकच एक दीस कळनासतना राती दोन वरार उठोवन दोन तावन सकाळीं स वरांसर तीन म्हयने ताणें परत परत देवाचे उतार वाचला, वाचून ताणें आयकला. देखून ही जानवाय ताका लाभल्या. फाटल्या 23 वर्सां जावन देवाचे उतार परत परत वाचून वाचून नियाळ कन कन आनी मागण्यांत आसून सुमी आत उलय. म्हजे एकच एक शिकोवण हांवें कांय कोणा तावन शिकिल्ली न्ही, कोणा कडेन इसारलेली न्ही, ही हांवें जावन तयार केल्ली न्ही. हांव इतलें सांगता तुमकां, तुमच्या मुखार उबो रावतना हांवें इतलें सांगचें पयलें जेजू कडेन, जेजू म्हजे मुखांत्र तूं उलय. जेजू कितें उलोवंक आसा म्हजे मुखांत्र? तूं उलय. आनी तो उलयला. हे दळू फाटल्या 23 वर्सां जावन तो उलयता आनी उलयतलो. देखून हे सत आज तुमकां कळीत जाय. आमी सोम्या विशयांत उलोवच्या पयलें सोमी उलयतना आमी आयकस. एक गुरू तावन शिकाचे जाल्यार गुरू कडेन आमी उलोवच्या पयलें या ताका आमी शिकोवच्या पयलें ताजे कडेन आमी शिकाजे. गुरू शिश्य परंपरा तुमी आयकला गी? बेश्टेन तुमी तुमच्या भुरग्यांक इस्कॉला धाडटात गे? कित्याक धाडटात? कित्याक तुमी इस्कॉला गेल्ल्यात? या कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यांक इस्कॉला धाडटात? वचून बांक उनकर नेवंक, हाजेरी घाल नेवंक. कित्याक? इतलीं वर्सां तुमी इस्कॉलांनी बसल्यात कित्याक? तुमकां आतां कळटा बसून पुराय तुमी वेळ पाड केला. देखून हांगा येतल्यांक एकच एक मिनीट पाड जावन जो हांगा आयिल्ल्यांक सकाळचो सांज मुसार जाता तितले तांकां आयकोंक मेळाजे, आयकोन आयकोन तांकां कळाजे, आयकोन कळिल्ले तांणी सत मानजे, सत मानलेले तांणी धैरान आज उलयजे म्हळ्ळ्या खातीर तुमकां हांगासर देवान हाडला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आयकोन आयकोन आनी एक जिवो जिवो दाखलो आमचो भाव विक्रम. ल्हान भुरगो तो 23 वर्सांचो, ताजी प्राय 23 इयर्स ओल्ड. आज येवना
पूण तो कळनासतना येवणू येवणू आयकोणू आयकोणू आज आयकल्लें कळिल्लें समजल्लें ताणें सतमनचें धैरान तो परगट करता. भाव एन्ड्रू धैरान परगट करता. भाव स्टॅनी हे तुम्ही पळयलें ताजो आवाज कितें ताजो ताजी उर्बा कितें ताजो जेजू त्यासलो मोग कितें. काल ताणें हांगा आराधन चलोवन व्हेलें. हांव तिका कुशीक रावलो बाबा तुका देवान एक देण हें दिलां जिच्या मोगान तूं भरलाय देखून हांगा आसले सर भाव भयणीक तूं मागण्यान चलोवन व्हर म्हणून हांगा पयस सक्रमेंता वेळार ताणें आराधनार एक वर चलोवन व्हेलें. आनी आज एका भयणीन म्हाका म्हळें फादर तुमी पळय त्या पांच दिसांचे रितीन भितरली पेकोणी इनर हिलींग आमकां आमच्या भितरले पुराय घाय भायर काडटल्यात तशेंच भोगले फादर. बाबा स्टॅनीन आमकां मागण्या चलोवन व्हरतना जुजूच आमचे कडेन उलयल्ल्या बरी जालें फादर म्हणाली एकली भयण. प्रेज द लॉर्ड. आज तुमकां चान्स अवकाश केदाळ मेळटा राखा नाका. तुम्ही केदाळ आयकोण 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 सुम्याच्या पांया तळा बसून आयकोण आयकोण तुम्ही तयार जातात म्हळे तुमकां दिसा आमकांय अवकास हो ते चमचे आसता ते ताचे चेला आसता देखून तांकां म्हजे चेला जायनाका ताचे चेला जाया कोणाचे तुमकां आयच्या वांजेलांत आयक कळटले संवसारांत कोणाचे जावन आसा जाल्यार तांकां सोडा. जुवांच्या शिसांनी जेन्ना जेजूची ओळख जाली जुवांक सोडलो न्ही जेजूक सोडलो पण हांगा थोडी आसा तर जेजूच्या एकवटांत आसले न्ही जेजूक सोडला आनी संवसारी ते सेवकाक धन रावल्ली आसात तुमचो बर्बाद तुमी कन घेतला. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर दोन ओळी एक तावन ऐका जुवांचो वांजेलांत आवस्वर एक ओळ पंतीस तावन जॉन चॅप्टर 1:35 दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोग शिसा सांगता नव्यान थंय उबो आसलो. कोण उबो आसा कोण उबो आसा जुवांव आपल्या दोग जुवांव बाप्तीस कोणा सांगता ताच्या शिसा सांगता उबो आसा आणि तो वळताने जेजूक तेनेच्यान समकोन येवचो पळोवन जेजू ताजे सशी येवचो समकोन येवचो पळोवन जुवांव म्हळे पळया देवाची शेळी पळया तो देवाची शेळी पळया ती देवाची शेळी पळया तो स्वामी पळया तो सोडवंदार पळया तो तुका सुटका दिता म्हणून जुवांव सांगल्या वळा कितें जाता ही ताची उतरां आयकल्ले दोगशीस जेजूचो पाटलाव करून गेले. कोणाचो पाटलाव करून गेले कोणाक सांडून कोणाक धरून गेले आज कितें करता भाव भयणी आमी दीस रात वावरता तुमकां जेजूच्या फाटल्यान धाडूंक कित्याक तुम्ही जेजू सांगात सोडून संवसारी मनशा फाटल्यान येतात जिवे जिवे धाकले तुमकां दिल्यार तुमकां समजना हांगी हे दीस तुमकां कळटले कोणीय तुमकां जेजूतान पयस करता जाल्यार हाज्या पयल्या बाबा स्टॅनीन धैरान सांगला उक्त्यान सांगला हांगा सांगला सगळ्या मुखार म्हजो म्हज्या जेजूचो मोग करताना म्हज्या जेजूचो पटलाव करताना जर म्हजी भायल आड येत भूत आड येत म्हजे दुव आड येत विकार आड येत जाल्यार दिक्खार तांकां म्हणून ताणें हांगा उक्त्यान सांगला वयमू म्हळ्यार सर्त कितें कोणा कडेन धरला ताणें कोणा फाटल्यान तो गेला गोवताच्या फाटल्यान गेला बायल गेला फाटल्यान पुती गेला ह्या दिसांनी दुवयत गेल्यात म्हणून व्हडलो सांगलें न्ही कोणा फाटल्यान गेल्यात कोणा फाटल्यान वसाचे पूण आज तुमच्या दोळ्या मुखार क्रिस्तांव बाबाची भुरगीं दुवो कोणा फाटल्यान वेतात तरणाटे चेरके चेडे कोणा फाटल्यान वेतात देखून हांवें धैरान सांगला आतां सांगता भिये नासतना सांगता धर्म जातका चोडा जेजू घट्ट धरा धर्मा फाटल्यान वसा संघा फाटल्यान समाजा फाटल्यान संस्थे फाटल्यान जाती फाटल्यान भाशे फाटल्यान आनी खंयच्या राष्ट्रा फाटल्यान देशा फाटल्यान वसा नाकात ते खंयच्यान शाश्वत न्ही हाज्या पयल्या सांगला मुंदे हो गुवेनू नन येसु विनोंदे गे हिंदे नोडा दे हो गुवेनू आगुरी मुट्टुवा तनक हिंदे नोडा दे हो गुवेनू आगुरी मुट्टुवा तनक आज तुखानी माका
ताज्या फाटल्यान वसोंक तो आपयता, येवंक आपयता. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजू आपय, जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजू तो आपयता. जेजू फाटल्यान वसा तुमी सुरक्षीत. हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलें, भोव मान सांगलां, परत्यान परत्यान सांगलां, आतांय सांगता. जेजू फाटल्यान गेल्लो, जेजून फाटल्यान, जेजू फाटल्यान गेल्ली, जेजू फाटल्यान गेल्ले सुरक्षीत. तेन्स आमी आयकताले, जेजू देवाची शेळी, जेजूस सोमी, जेजूस सोडवन दार, जेजूस म्हूण चाकळ असो तारोक म्हूण कळलेल्या तक्षण जुआ बाबतीस सांगत आसले दोग शिश कितें करतात वासे. इताची उतरां आयकल्ले, इताची उतरां आयकल्लेच दोग शिस, ते दोगी शिस जेजूसो पाटलाव करून गेले. जेजूसो पाटलाव करून गेले आनी जेजूसो पाटलाव करून येताना ते नात ओ जेजू कोण. खाली जू हांवें सांगले वत्तो, तो देवाची शैली वत्तो, स्वामी वत्तो, सोडवंदार वत्तो, तुझ्या पदकाच्या पक्षाने जोड दिवची आणस, तुका सुटका दिवची, तुका उसवाड्याच्या वाटेन चलोवची आणस, ओ सोर नी लुटकार नी, तुका जिवीत दिवंक आयला. कोण आयला? जुवांच्या वांजेला दा वसवर दा आणि ओळ दा. किती म्हणता? सोर येता किती करूंक? ऐका, सोर येता फकत सोरूंक, सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारो, जिवेशी मारूंक आणि विभाड करो, आणि विभाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण. देखून तुमच्या जिवितांत, तुमच्या आत्मीक जिवितांत जेजूच्या एकवटांत असलेले तुमकां कोणीय विंगड करता जाल्यार कोणी तो जावं दी, तो सोर. जेजूच्या मोगांत, जेजूच्या एकवटांत, जेजूच्या उजवाडांत, जेजूच्या कुरपेंत, जेजू थंय आसले ती दादोस काय तुवें वगडावन कोणीय तुका जेजू तावन विंगड केला करता जाल्यार तो सोर. तुमकां हांगासर आयिल्ल्यांक कोणाच्या एकवटांत रावंक आमी सांगता? सांगा उक्त्यान सांगा, तुमी आमकां अशें करा तशें करा म्हणटा. आमी तुमकां कोणाक विश्वासी रावा म्हणटा, कोणाच्या एकवटांत रावा म्हणटा, कोणाचो मोग करा म्हणटा, कोणाचो पटलाव करा म्हणटा, कोणाक सत्माना म्हणटा, कोणाचे उतार घट्ट धरा म्हणटा. कितें म्हटलें? सोर येता फकत सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारो. सोर येता तुका जिवशी मारूं, तुजे जिवीत विबाड करूंक, आनी विबाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण. तुका हांवें सांगला, तुका साक्ष जावन सांगला, म्हज्या जेजू सोमे हांव जियेता. फाटल्या 23 वर्सां जावन म्हजे जिवीत हांव घट्ट धरून जियेता. अवगडावन न्ही खेदीक कशी एक गडी हांव चंचल जावं ना. म्हज्या जेजू सोवे म्हजो संबंद एक गडी चंचल जावं ना, जावंसो ना. ह्या संवसारांत कोणूय करूंक सोंसो ना. कित्याक? हांवें सांगलां तुमकां, ते सकड हांवें तुमकां साक्ष दिल्या मात्र न्ही, कंतारा रुपांत ती हांवें तुमकां तयार करून दिलां. म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी केदिंस्या संसारा, म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी केदिंस्या संसारा, आसरो म्हजो हर काळारी दिसपोरत्या जीवना, आसरो म्हजो हर काळारी दिसपोरत्या जी. एका घडयेचें बोगाप न्ही म्हजें, एका दिसाचें बोगाप न्ही, फाटल्या 23 वर्साचें बोगाप. हांव खंयच्यान कोणांत कोणा सवें घडटा आसा? धर्मांत गी, हांव धर्मांत हांव भायर गेला तुमी आयकला वय मू, समोट्ट्यांत गी गट हांव म्हाका भायर घाला तुमी आयकला वय मू, वय मू साबेंत गी संस्थांत गी संस्थांनी ताका भायर घाला तुमी आयकला वय मू, जे जेतान ताका भायर घाला म्हूण कोणी धैर्य घेवन दी पळया सांगो दी. तो जे जेतान भायर गेला म्हूण कोणी आसल्या तुमकां दंबू आसल्या सांगा पळया. आज तेंस आपोणे देखून
जुवांक सोडलें जेजूक धरलें जेजूसाचें येताना तांकां कळीस जावंक आसा कितें म्हणटा ते ही ताची उतरां आयकले दोग शीस जेजूचो पाटलाव करून गेले जेजू पाटी गवलो आनी ते आपणा पाटल्यान येतालें ते पळोवन तुमी कितें सोदतात गरजेचें कोणें सांगलें म्हणून जेजूचो पाटलाव करी नाकात आनी तुका जायते पडे सांगलां आमकां क्रिस्तांव आमकां क्रिस्तांव केल्ली पूण आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांव क्रिस्तांव न्ही क्रिस्तासो जालां हांव क्रिस्तासो म्हाका कोणी क्रिस्तासो करूंक हांव खुद्द क्रिस्तासो पूण तुमकां क्रिस्तांव कोणे तुमकां क्रिस्तांव केल्लें उदक घालन म्हज्या पोदन मदीन वाद धर पूण आज क्रिस्ताक वळखोन हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू हांव तुजो जालां जेजू काल कोणीक म्हळें एक दृढीकरण पत्रां जाय जे फादर म्हणून आमचो भाव सुनीला खंय ल्हानशें काम दिल्ल्याक ओ तें करी जे जाल्यार एक दृढीकरण पत्रां जाय जे खंय आज तुवें क्रिस्तासो जायचें जाल्यार तुजें दृढीकरण पत्रां तुवें जेजूक दिजे न्ही धर्माक न्ही खंयच्या धर्माच्या आवडीलाक तुजें दृढीकरण पत्रां जेजूक कितें म्हणून हांव तुजो आनी तूं मुजो म्हणलें दृढीकरण पात्रां दिजे तेदो आमी कोणाची जाता देखून जेजू विचारता कितें सोदतात तुमी कितें पळयतात तुमी कितें म्हणालो मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हण विचारतात आयक तुमी कितें सोदतात म्हण विचारी लागलो राबी देखून जेजू सरची येताना ह्या दिसांनी हांव तुमकां सिद्ध सांगता डोंट कम टू जीजस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीजस टू गेट जीजस म्हणून कितले फावटी सांगला हांवें तुमकां जेजू सरची तुज्या भलायके खातीर येनाका तुज्या संपत्ते खातीर येनाका तुका हें जाय तें जाय म्हण विचारूंक येनाका जेजू सरशी ये जेजूक आपणावंक नाजाल्यार मुस्तो लोक येता जेजूच्या काळार येयल्लो हिंडूच येतालो लोकांच्या वांजेल्यान आवास वर्स उदावळ पंच सांगता लूक चॅप्टर 14:25 व्हडलो हिंडूच येतालो आवरूच येतालो आवर आयलो न्ही हा येता येता पळयात जेजूच्या काळार आवर आयला एक दीस लोकांचे वोट जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले लोकांचे वोट जमे एक दीस हे लोकांचे वोट जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले कित्याक येतले यात्रे यात्रे आनी म्हणून वचून पडटात कित्याक जेजूच्या मोगांनी जेजूच्या मोगान येता जाल्यार हांगा शुक्रार आसनार हांगा आयिल्ले निजायक येता जेजूच्या मोगान कित्याक हांगा जात्रे ना हांगा यात्रे ना हांगा फेस्त ना हांगा विशेश तारीख दवर न्हू सांगाता मेळना देखून तूं जेजू तांकां पार्क खंयच्या इरादेन सारता कितें पळयतात तुमी कितें सोदतात तुमी कितें राबी तशें म्हळ्यार मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हणाले ते तूं खंय रावताय म्हणून आमकां जायचे तुज्या सांगता रावंक आमकां जायचे म्हाका एकल्यान फोन केल्लो न्ही फादर म्हाकाय तुमच्या सांगात हांव रावाचे कित्याक विचारलें हांवें म्हाका रावंक करना कोणेय न्ही हांगात कुलशे काडता न्ही एकल्यान ते कोण दादल्या मनशांनी बायल मनशान फादर म्हाका तुमच्या सांगात हांव रावाचे कित्याक म्हाका रावंक घर ना पोकाणा न्ही वडोल भाव स्टँडीन सांग आमकां लज ना आमी लज मर्याद पुराय वगडायल्या सता खातीर घर आसा म्हणून खावंक जेवंक आसा म्हणून कांय उणें ना म्हणून की कोणें तुजें सांगात रायचें कोणाच्या तूं धर्मांत या मेळांत या संघांत या संस्थांत सर्वांचे तेका हांवें सांगलें जेजूच म्हजो रक्षक हांव कोणा थंय सुरक्षीत आय एम सेफ एंड सेक्युअर इन माय जेजस जेजू थंय मात्र हांव सुरक्षीत
जाल्यार इसारतात खंय रावतात. राबी तुमी खंय रावताय? राबी म्हळ्यार मिस्त्री. तू खंय रावताय म्हणाले ते? म्हणाले ते येया आनी पळया म्हणून. जर तर भावा भयणी जेजूनी म्हणले तेंस हांव कोण म्हण तुका कळासय, येया आनी पळया, येया आनी म्हज्या सांगता रावा, येया म्हज्या सांगता जेवा, येया हांव कितें करता पळया. समाजान जायतो लोक आसा फादर जेरी कोण म्हण कळीत ना, तो कितें करता म्हण कळीत ना, खंय रावता म्हण कळीत ना, आनी कळली पुराय कोणा सांगता ताका येवन कळली पुराय कामां करता कोणें कळीत ना कितें उलयता. देखून ते येया आनी रावा म्हणालो जेजूय. नाजा तुमकां कळना सत कितें म्हणलें? देखून जेजू सांगता राव आयज ना जाल्यार जेजू वळखना आमी. मार्कस वांजेला वस्त 3:13-14 जेजून इसलें कित्याक? कोणी खुशी व्हरता जाल्यार ताणें इसून ताजे सांगता रावूंक कित्याक आपयलें आयका. मार्कस वांजेला वस्त 3:13-14 उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरचें आपयलें. आपणाक जाय जाल्ल्यांक ताणें आपणा सरचें आपयलें आनी ते ताचे सरचें आयले आपणा सांगता आसचे खातीर. हें गरजेचें. आपणा सांगता आसचे खातीर कोण सोम्या सोमे ना तो सोम्या खातीर काम करूंक सकाना. कोण सोम्याच्या एकवटान ना तो सोम्या खातीर काम करूंक. देखून दहा सबार जाण मनियारी जेजू विशयान कांय नवडो सांगलें नेंगी. खाली तिनूच विशय खंय पोच्या एका शर्मावत कितें खाण नेसान खाण आनी जेवण एकच न्हय. मागीर आयकतात मेच्या दुसऱ्या वचपांत खाण आनी जेवण एकच न्हय. खाण नेसान आनी बिडार हे तीन असल्या पुरो. बरें घर बांदून रावा, बरें कर नेसोन वसा खंय मिसाक आनी बरें कर सदांय बरें बरें रांदून जेवा म्हळ्यार खंय. 13 वर्सां सेमिनारी शिकलेंच तेंच ताका देवाचे उतर कितें म्हणटा माते वस म्हणजे वस वस 6:20-5 त्यात सोम्यासो सेवाक म्हणटल्याक देवाचे उतर कितें फाटी जाप दिता. माते वस म्हणजे वस वस 6:25-20 देखून हांव तुमकां सांगता. जेजू म्हणटा ताणें आपयल्ल्यांक जेजू म्हणटा तुमच्या जिवाक कितें खावचे, जिवाक कितें खावचे जेवचे, तुमच्या कुडीक कितें जेवचे आनी तुमच्या कुडीक कितें नेसचे पांगरचे म्हणून लेखा व्हरता हुस्को तुमकां नाका. जेजू म्हणटा लेखा व्हरता हुस्को करिनाका म्हणून आनी वो म्हणटा पडचा तूं हय तीन संगती गरजेच्यो बरें बरें कन रांदून जेवीचे बरें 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 नेसाचे आनी बरी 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 घरां बांदून रवाज हांगा जेजू कितें म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचे, जिवाक कितें खावचे जेवचे, कितें जेवचे आनी तुमच्या कुडीक कितें नेसचे पांगरचे म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां. लेखा व्हरतो हुस्को नाका जेजू फाटल्यान येतल्यांक हुस्को नाका. हांवें तुमकां सांगला जेजूचे काम करतल्यांक हुस्को नाका खंत नाका. आत्तां आमी सकाळीं मागणे आमच्या मागण्या जावचे तिके पयले आमी उलो नासले एका भावा विशयान सर पयशे मेळटात म्हणून तूं गेलो बरें आसलें काम घालपांत आसलें काम सोडून पयले आनीक पयशेला गेलो खंय कॅनडा की अमेरिका आनी हे म्हणटात दोग जाण भाऊ आमकां बरें काम आसलें आनी काम सोडटा म्हणटा आमकां आनीक सोडयले 60 1,00,000 केले आमचो सांबाळ जाल्यार आमकां नाका म्हण आमी सोडून आयले. हांव ताका कोण आसा आदार आमकां कोण आसा आदार हो पावान सांबाळ म्हणून पयसिल्या गांवाक गेल्ल्याक ताका कोण असो आदार आनी हांकां आसलें काम आनी बरो सांबाळ सोडून हांगा येवन सोम्याच्या हातान पडिल्ल्यांक हांकां कोण असो आदार. सोम्या सो फाटलावकर सो म्हळ्यार सोम्याक वळखोवचे म्हळ्यार म्हज्या जेजू थंय कांय सवणे सरस पा म्हजो गवळी समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका देखून काल हांवें सांगलें कालच्या शिकोवण्यांत हांवें सांगलें सगळ्या पवित्र पुस्तकाची मदली मदलो चॅप्टर मदली लायनस किर्तन 118:8 किर्तन 118:8 सगळ्या पवित्र पुस्तकाची मदली मदलो चॅप्टर आनी मदली लायन म्हळ्यार तुज्या द सेंटर ऑफ युअर लाईफ कितें
मनशाचेर विश्वास दवरचेर विश्वास दवरच्या प्रास सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरे कोण सर्वेस्पराच्या हातांत पडटा तो सुरक्षित कोण सर्वेस्पराच्या हातांत पडटा तो सुरक्षित देखून हांवें सांगला न्ही तुमकां आनी एक नवें कांतार हांवें केला न्ही गे हांव रावं सो गांव हो हांवे सो देश तो हांव भोव सो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय हांवे रावं सो गांव हो हांवे भोव हांवे सो देश तो हांवे भोव सो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय ना त्या पर गांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय ना त्या पर गांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय यात्रीक यात्रेक सर आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा हांव पयनार जल्मल्या हांव जियेल्या हांव दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या जल्मल्या हांव जियेल्या दीस रात वावुरल्या हांव संवसार सांडून वेतल्या आमी संवसारांत आसो न्ही कितले आतां कितले घट जाले आपल्या संवसार कांयच न्ही नश्ट एका घडयेचे सुख शांती समाधान आपण जेच्या पायांत हरी एक घडी हरी एक दीस समिया समे खाटसो एक दीस हेरो दिसा प्रास सोमिया सोंगे रावलो जिनियेन मुजा जेजूच्या मोगा जेजूच्या वेंगे तावनिता तो म्हाका धल्लयता तो म्हाका न्ही दयता शांतीच्या बंदरा खोपाव खावंक ना जेवंक नाटल्या रोडणी ताजो सांगात आसल्या पुरो कशें दोगां कोणी दोगी इश्ट आसात बरे इश्ट आसात मोगाचे आसात खावंक ना जेवंक ना जाल्यार तांचो सांगात आसल्यार तांकां उपगोण भिरांत खावजे न्ही उणें पण कांय ना म्हणलें जाल्यार तांकां जेजू वळखो जे म्हणलें तूं खंय रावताय खंयच्या बंगल्यांत रावताय जेजून म्हळें येया येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगले ते गेले आनी तो खंय रावता बाबा भयणीनो जेजू चेक वडा नासल्या खंय रावतात खंय न्हिदतात खंय बसतात खंय उरतात कांय गरजेचें न्हय कित्याक ताका पळोवचें तें भाग ताका वळखचें तें भाग ताका आयकोचें तें भाग हांगाच तुमी सांगला हांवें सांग म्हणू ना तुमकां हांगा सकाळी आयल्या सांज म्हणून तुमकां भूक लागताय सांगा धाव्या म्हण जाताय थोडे फुडें म्हाका सांग कितले कितें जालें फादर आत्तां सुरू केलें आत्तां अखेर जालें म्हणून कोण आसा सांगात कोणाच्या मोगांत आसा कोणाच्या उजवाडांत आसा कोणाच्या कुरप्यांत आसा कोणाच्या सांगात आसा तें तुमकां हांवें सांगचें जेजूच्या एकवटांत येवन रावा म्हळ्यार अर्थ तो खंय गेल्या म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हाका सोडिना सांडिना उडोवलें पळय भावा स्टँडीन बरे दाखले दिले सुरवेरेंत कोण पयले आयल्यांक तुमकां आयको मेळना खाली ताज्या मोनांत ताणें म्हणलें जेजू म्हळें तितलेंच हांव लायनी रावला नंबर ना म्हाका जाल्यार जेजू म्हळें मुकल्या खाल्या फाटीन धाडले फाटी आल्या मुखार आनी ताका काम करून दिलें वखोलो जेजू बाबा तुमकां गुत्त ना न्ही ताजी वळख ना न्ही देखून येता तुमी पयर लायनीर रावतात सकाळ तास आमचो राव आनी मागीर फाटी येतात वो आपले कोणाक जेजू घट्ट धरलो तुमच्या अनक्या दाळगे मागीर गेल्लो पयलो तुमची ताजी कामां करून फाटी आयला कोणें करून दिली देखून जाय सांगचे सोम्याच्या एकवटांत रावा आनी तशें जाताना जेजूची वळख जाल्ली मुखार कितें जाता आयक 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 आनी त्या दिसा ते ताचे सांगाता रावले तवळ संजेची सुमार 4 वरां जाल्ली ताचे सांगाता रावले आमच्या काळार मात न्ही आतां सगळो दीस आमी जेजू सांगाता रावला म्हणचे नाका त्या काळार ते जेजू सांगाता रावल्यात केदार म्हणसार सांज म्हणसार काळोख जाता म्हणसार ते आसले न्ही जुवांचे आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमाव पेद्रूचो भाव आंद्रे ताणें वचून पयले आपल्या काश्या भावाक सिमावंक सोदून काडलो आनी मेसिया तशें म्हळ्यार माकलो
जेजू ताका मात मेळ्ळो म्हणून वगत रावलो की म्हाका मेळ्ळें भजल्लें मेळ्ळें म्हाका बरें बरें मेळ्ळें आनी कोण मेळचें नाका हांवें सांगला न्ही गी कावळ्यांक कळ्ळें दिश्टी म्हळ्यार खा खा बेगा बा म्हण सकणांक आपयता खंय कावळ्यांक कालें खावंक मेळ्ळ्यार खा खा बा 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 म्हणून सकणां गी मनशा कालें मेळ्ळ्यार ताचे सगळे संबंद तो वगड्याता खंय समजू ना मनशा कले म्हण मेळ्ळ्या लॉटरी म्हण मेळ्ळ्यार कितें बँकाचे लोन म्हण पास केले या किदें न्ही त्या भाशेन जेजूसो सांगात जेजूसो मोग जेजूसो आदार आनी जेजू तो नवे जिवीत मेळ्ळें तें लिपोवन दवरूंक जायना भाव म्हणून आंद्रे कितें करता पेद्रुसो भाव आंद्रे आंद्रू ताणे वचून पयले आपल्या काश्या भावा सिमांक या पेद्रूक ताणें व्हडून हाडलो सोदून काडलो आनी मेसिया तशें म्हळ्यार सांगलें आयकोणा गे तुमी सांगताना पोशे ओके तें पोखाणां उलयता म्हणटा उडो सांगूना गे थंय कोंता रंगा आमी आराधना वळा म्हणटालें धवनूय येया रे वेगे सेवे या रे जेजूक मेळ्ळक वेगेस येया म्हळ्यार कोंता तेन्ना आयकोन आयकोन भाय हाडकोन ताणेंच गायन कर ताज्यात ताज्या मोबायलार रेकॉर्ड कर बाबा हँड्रूक धाडलें हँड्रूक धाडलेंच हे कोंतार बाबा स्टॅनी तुका आनी म्हाका जेजू आपयता हांगा सोडा खंय दोळा काटार सोडा मस्कत सोडा आनी धावणू खंय मुलकी मुलकी न्ही जेजूच्या पांयांत धाडा त्याच भाशेन आंद्रे येता आनी कोणा सांगता व्हडल्याक पेद्रूक आनी पेद्रू सांगताना कशें सांगता मेळ्ळो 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 मेसिया आमकां मेळ्ळो कोणी मेळ्ळो न्ही दुसरें आमी सांगूंक वेगळी खुशी व्हरता हांव हें गरजेचें आज तुका मेळ्ळां तें शांत समाधान कोणा थंय मेळ्ळें हाज्या पयल्यान तुमकां ते कंतार कर दिला हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना तय जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजू कुल्लो मान सोदले मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें समाधान म्हाका मेळ्ळेलें समाधान हांव लिपोवन दवरूंक गी जेजून दिल्लें समाधान हांव लिपोवन दवरतां गी जेजून दिल्ली गिन्या समजून जाणू हांवें लिपोवन दवरतां गी जेजून दिल्ली इतली देणी आसा लिपोवन दवरतां गी सांगा आज जेजूची करी वळख जाल्ल्या उपरांत मोरी मग्दलेन धांवली मोरी माई धावली कृपेन बरयली एलिझाबेथ तिच्या कुसव्यांत जुवा मोती उडोवन पडलो बाबा भयणीन आज जेजू तावन कितें मेळिल्लें लिपोवन दवरूंक न्ही हांवें संवसाराचें आसलें पुराय लिपोवन दवरता ताका एक दिना काय तूं गेल्यार ताजें नांव जाता ताका वयर येता ताका प्रमोशन आज हांव संतोश पावता आसलें कितलें वांटून तुमी तयार जाय तुमी दिजे ते वसत सकडांकी मेळाचे सकडांकी कशें आंद्रेन वचोन पेद्रू सांगलें मेळ्ळो कोण मेळ्ळो मेसिया आमकां मेळ्ळो मेसिया म्हळ्यार कोण तशें म्हळ्यार माकलोलो मेसिया म्हळ्यार कोण कोणी मेळ्ळो न्ही कोणाची वळख करून दिनाकात भाव भयण देखून म्हाका खऱ्या निसा देवाची वळख जाल्या उपरांत माकलेल्याची वळख जाल्या उपरांत अभिशिक्त जाल्ल्याचे वळख जाल्या उपरांत सोम्या सोडोवंदाची वळख जाल्या उपरांत त्या दीस सावन ह्या दीस पर्यंत एकच दीस हांव म्हजे मॅट बदलिना हांवें परगट करचें म्हज्या जेजूक मात्र न्ही धर्माक न्ही जातीक न्ही संस्थ्याक न्ही सांगाक देखून आज तुमकां जायत्यांक तें मेळोवन दी कोणा थंय मेळोवन दी कोणा थंय मेळोवन दी तुमकां मेळना जायत्यांक मेळना कोणा थंय म्हाका खंय मेळ्ळां आमी दाखयल्या उपरांत सांगल्या उपरांत तुमी वय म्हणून ते सत मारलेल्या उपरांत तुमकां मेळना कोणा थंय आज न्ही धैर पळया उर्बा पळया उमेद पळया हांव कितें सांगूंक सोदतां भाव भयण ती उर्बा जेजूक वळखल्या उपरांत जेजूक खऱ्या निसा देवाक सोम्या सोडून दाराक मेस्सायाक वळखल्या उपरांत तडवंक जायना हाज्या पयलीं कोणी तडोवना सा पावलो तडोवन दवरलें गी शिसांनी तडोवन दवरलें गी कितें केलें गेले हळ्ळ्यांनी शहरांनी वय मो धैरान परगट करूंक लागले देखून तूं तुवें सोम्या सोय आसा जे कित्याक वट्राशें आसूंक न्ही काली हांगा येवन काली फायदो जोडूंक म्हजी पिडा गुण कर जेजू मागीर तुजी गरज ना म्हणूंक न्ही
मार्कस वंजला वसो 3:14 ताचे समय आसोंक देव उतार सांगता देव तुका आपयता जेजू तुका आपयता ताचे समय रावंक ताचे समय आसोंक आयका आपणा सांगता आसचे खातीर आपणा सांगता आसचे खातीर कोणे सांगता नातल्यार भेणी जेजू सांगता सदांच राव हांव केदाळ काल कोणाक सांगले आत्तम सांगता आशिल्ल्यात हा मागीर तो ताज्या वाटेन गेलो तूं तुज्या वाटेन गेले हा पोर तांकां न्ही हाका नेवील हाका लिजाक सांगिल्लें हांवें पिटर नेवील लिजा म्हाका मेळूंक आयलें तें संजेर आनी ताका सांगलें आं घरा आसतना तुमी सांगत आसात लिजा मागीर एजी हॉस्पिटलाक गेलें नेवील ताज्या युंडय हाका शोरुमाक गेलो पिटर ताज्या आनी कसलें काम करून गेलो ताजी नेवीलाची मम्मी आनी खंय इस्कॉलाक गेली खंय आहात तुमी चार जाणां चार जाणां पूण तुजे सगळें कोण सदां काल आसा लिजा आसा गी नेवील गी कोण आसा कोण आसा म्हजे सगळें सदां काल खंय गेल्यार सांडिना सोडिना म्हजो देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमकां कळटलें तुमची कूड ताका दिल्यात जाल्यार तुमी बिडार करूंक सदां काल तुमच्या सवेंचो आसा कांय उपगण ना कांयच उपगण बगाना विज्ञात आमकां आयकूंक मेळटलें देखून येया आनी पळया म्हणालो गेलो पळयलें आनी धांवलो पेद्रूक सांगलें आनी पेद्रूक आपोवन हाडून येता आनी कितें म्हणटा उपरांत तो सिमांक जेजू सरशी आपोवन आपोवन हाडून आयलो काल सांगल्या पावना वडोलो वडोल कोण गे म्हणाली म्हाका हांवें सांगलें आं मायक चुची मायक वसो नाका धांवता ती तांकां येपडी सांग तूं येपडी म्हणजे सांगता येत येवन सगळो दीस बसून आयकल्ल्या उपरांत मागीर तूं सांग वसो नाका म्हणून हांव वेचिना म्हणून सांगून तांकां येपडी म्हणून आपोवन हाड म्हळ्यार तशें म्हण येपडी येवन दित न्ही न्ही कित्याक जाणान गे तुमी येपटी सांगले उडास आय तुमकां वरां जेवणाक वरां जेवणाक आपोवणे सर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला सकड तयार जाला सासणाच्या जेवणा सर्वांक पयलो वडू जेवण ओवळीक दिवनी एक पुटी हांगा आपोवणे दिल्ल्या उपरांत ती मागीर कोणी येना जाल्यार ती ओपार तुमकां कळीत न्हय आपयल्ली येवनात आपयल्ली येवनात दुसरे पटी आपयल्यार येवनात तिसरे पटी सांगून धाडल्यार येवनात तांकां भाग फावो जाले सर्गींचे राज सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें म्हूण करता आसा म्हूण वय म्हू तेका सांगचे हे पटी तरी आपोवन हाडा आपोवणे मेळ्ळा न्हय आपोवणे मेळ्ळ्या उपरांत ते नाका म्हळ्यार वसोन दित खंय खंय पाताळाक आनी खंय तां तुका हांयें दाखशें ना दोवें आसा तें दोवें काळें आसा तें काळें वय म्हू त्या प्रमाणे हो गेलो आनी हाका आपोवन हाडून आयले कोणाक पेद्रूक सिमांक आपोवन हाडून आयलो सिमांक पळयता जेजू ताका पळयता सांगता हो कसलो मनीस पळया न्ही जेजून ताका पळयत म्हळें तुजो हांव सोपोत सिमांव ताका ह्या फुडा केफस म्हणटले तशें म्हळ्यार पेद्रू वा खडप पातोर खडप आतां खडप म्हळ्यार कितें वडोल सांगला न्ही वडोल भावा स्टॅनीन सांगलें खडप खडप म्हळ्यार घट्ट कोणा वरी तुटोंक कोणा वरी मेकळोंक कोणा वरी पुटोंक खडप म्हळ्यार तें सोम्याचेर तुजो भावार्थ भरोसो पाती आनी विश्वास मोग तसो आसा खडपा भशेन थोड्यांचे पळय पिगळ्ळ्यात न्ही ये हांव तुमगे घरा येता तुका हांव हें करता उदकान बुडोवन काडटा गेल्यात कोण आसा न्ही भावार्थ कोणाचेर भावार्थ वडोल भावा आनी बरें सांगलां आजेवा निसट पवित्र कितें आसा गी संवसारांत देवाच्या उतरावं निसट पवित्र तुका पवित्र करचें कितें आसा गी खंयच्या न्हय उदक आहा गी बांयत उदक आहा गी चेम्मांत उदक आहा गी जेजू येवन चापयलें तें वय न्हयत बुडयल्लें पूण जेजू आयल्या उपरांत देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता पवित्र करता भाग्यवंत करता देखून दीस रात आमी बोब मारून हांगासर तुमकां देवाचे उतार दिवन आसा तुमचें मोना तुमी चिंतना तुमची उतरां तुमची भोगणां सगळ्यांत तुमचें जिवीत खंय आसलें खंय कितलें जालां आपणें हिमा बरी जालें थोड्या सोरांक फटकिऱ्यांक आयकून जेजू तावन मेळचें तुमी वगड्यान पूण पेद्रू तसलो न्ही पेद्रू कोण खडप म्हळ्यार आनीक आनीक नांव दिलां पेद्रू या केफस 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 म्हळ्यार फातोर देखून जेजूचेर तुजो मुजो आमचो भावार्थ कांय वाऱ्यार जालच्या हाजे बरी न्ही चिव्या बरी न्ही घट्ट
कितें जावं दी सांपावलां म्हणजे कोण म्हाका म्हज्या जेजूतांत विंगड करूंक शकात. धर्मांतान विंगड केल्यार म्हाका कांय पर्वा ना. समाज येता आनी म्हाका विंगड केल्यार कांय पर्वा. म्हज्या जाती तावनी म्हाका पर्वा विंगड केल्यार हां तो आतां पाद्रे आपणे ताणें लोप काडला म्हजो लोप थानी काडल्या रे म्हाका कांय समजना. पूण म्हाका कोण म्हज्या जेजूतान विंगड करूंक शकना. देखून तो सांपाल म्हणटा कोण म्हाका विंगड करी मरण गी पिडा गी तालवार गी बेश्टवणी गी. रोमाघरा बयल्या पत्र आवास वर 8:35 रोमन्स चॅप्टर 8:35 तितून पर्यंत तुवें खटपा भाशेन तुवें घट आसा जे म्हळ्यार तुज्या भावार्थान तेर आसा जे जेजू थंय तुजो एकवट तुजो मोग तुजो संबंद तितलो फाजे बरी घट जायचे. ऐका अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांतान वेगळी करतलो. कश्ट वा अडचणी दगदवणी खाणा जेवणासो वा नेसनासो दगदवणी गी या नेसनासो या खाणासो तत्वार गी आपाय वा तलवार या खंयच्या आपाय आसा म्हणून गे तलवार गी कोणूच म्हाका म्हज्या जेजूचो पयस करूंक शकचो ना म्हणटा देवाचे तितून पर्यंत तुवें घट आसा जे सोम्यात रोमबाजे हांवें तुमकां सांगलां कोलोसगरां बयल्या पत्रां आवास 2:6-7 कोलोसियन चॅप्टर 2:6-7 क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हण तुमी तुमचो सोमी तुमचो सोडवणदार मेस्त्री म्हणून मेस्साया म्हणून स्विकार केला वयतर देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा सवे ताच्या एकवटांत रावंक जियोंक फुडें सरा. आनी तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळा ताचेर रोमण दवरा. आयकलें गी तुजे सगळे जिणेची पाळा कोणा ते रोमाचे धर्मांत न्ही जातींत न्ही कातींत न्ही भाशेंत न्ही देशांत न्ही जाग्यार न्ही खंयच्या संस्थांत संघांत सभेंत न्ही तुज्या जिणेची पाळा कोणा ते रोमाचे. देखून एकांतार आसा न्ही गी सोमी आनी हांव एखामी जाल्या सळगींच्या खाणान आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एखामी जाल्या सळगींच्या खाणान आमी एक तुवें आनी ताणें हांवें आनी ताणें एक जायचे. गलात घरां पयल्या पत्रां वसर 2:20 सांगता गलेशियन चॅप्टर 2:20 सांत पॉल म्हणटा क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला देखून हांव न्ही क्रिस्त म्हज्या थंय जियेता. आयका क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही कोण बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. पळया न्ही गे बाबा तुमी सांगूंक शकतात गे हांव न्ही हांवें म्हाकाच देवाक स्वामी जेजूक समर्पीत केला देखून जेजू म्हज्या थंय जियेता. आज त्या खातीर हांवें तुवें आमी कितें करीचें तुकाच तुवें जिजू सोवें तुजो एकवट संबंद. आनी सांग पावलो तो इतल्यान तूं क्रूर रितीन सांगला गे समजून त्या रितीन सांगला गे हेच्या दुसऱ्या वचपांत कोरीन घरां पयलें पयलें पत्र आनी आवाज वर 6:12 तो नायका 1 Corinthians 6:12 हांवें कितेंय करयेत म्हूण तूं म्हणशी. देखून सोम्या सवें संबंद आसतना तुजी खुशी न्ही ताजी खुशी सोम्याच्या एकवटान तूं रावंक खुशी व्हरताय तुजी खुशी न्हय ताची खुशी तुज्या बायलेची खुशी न्ही ताची खुशी तुज्या कुटुंबाची खुशी न्ही ताची खुशी तुज्या धर्माची खुशी न्ही ताची खुशी. देखून तुका जाय तें करयेत म्हणूंक जायना. देवाचे उतार सांगता कितें असलें हांवें कितेंय करयेत ना तूं जेजूक समर्पीत जाल्यार तुवें कितें करूंक जायना. तूं ताच्या हातांत आसाय कुंभाराच्या हातांत माती आसल्या भाशेन हांवें कितेंय करयेत म्हण तूं म्हणशी पूण हांव कितें करता तें सकट म्हज्या बऱ्याक पडना. देखून समाज सारकें समजून घेया म्हज्या खुशेन केल्लें म्हज्या बऱ्याक पडना. हांवें कितेंय करयेत वय पूण कित्या सस्सो हांव गुलाम जावंचो ना. हांवें कितेंय करयेत कोणासोच गुलाम न्ही कित्या सस गुलाम न्ही म्हणून सांगूंक जायना. कान पोटा पासत आनी पोट कणा पसत म्हणलें म्हाका खुशी आसा खाता पियेता न्हेसता मजा मारता. देवाचे उतार सांगता कान पोटा खातीर पोट काना खातीर पूण बेगीन कितें करता देव दोनी पूण ये आनी ते दोनी देव एक दीस नाच करतलो. नाच जाता ते नाच जाता जाल्यार खाणा पसत वावूर नाका म्हणून सांपावलो कितले फावटी सांगला बलच्या तसल्या
उरच्या तसल्या खाणा खातीर वावरा न्ही हे नासता तेल्या उरचें खाण कितें जावं आसा उरचें तसलें खाण देवाच्या उतरां मुखार मेळिल्लें जिवीत देवाचें उतार उरचें तसलें खाण आजी फाल्यां सदांय तेंच वयमो बेल चल्लें गे नवें नवें वयमो जिवे जिवे क्रियात्मक खरें पाजले दोन तरेच्या तालवारी चड चड बरें कोत्ता आसा तुमकां आजी कातरता फाल्यां कातरता किंवां दोळा येयल्या रे हे कातरचें कातर न्हू आसात न्ही गी एक दीस म्हणजे कातर नातलो आसा हांवें न्ही त्या अँड्रू न्ही कोणे देवाच्या उतरान पय मू केन्ना येयल्या देवाचें उतर कितें करता कातरता देखून हांवें सांगलें उरता तसो न्ही तुजें पोटाचें खाण कितें वाचलें तुवें खाण खाण पोटा बसत पोटा बसत आनी पोट काना बसत म्हणलें नीज पूण हे आनी तें दोनी देव एक दीस नाश करतलो देखून नासांच्या कणा खातीर वावूर नाकात भाव भयणीन हे देव नाश करतलो कूड व्यभिचारा पासत न्ही ती सोम्या पासत आतां ऐका आतां कुडी स्वच्छ संबंद कुडी चित्त दादस काय कुडी चित्त कुशाल काय हे कितलेय ना सकाळीं तो सांज मुसार कुडीच्या विश्वा जिन्स कितें म्हणटात माझा जोडूंक पळयता जाल्यार तुजो संबंद कोणा कडेन एकतीस हांव कितें कितें पळोवंक आयक पळयताय खुशी खुशी व्हरताय कितें आयकूंक खुशी व्हरताय उलोवंक खुशी व्हरताय खावंक खुशी व्हरताय आपणूंक खुशी व्हरताय भोगूंक खुशी व्हरताय करूंक खुशी व्हरताय सगळें कुडीक संबंद जाल्यान करता जाल्यार तुजो संबंद कोणा कडेन तुजी कूड म्हजी कूड आमची कूड आमी खंयच्याक वापरता उपरांत आयक एकनीस आनी विसावी वड 19 and 20 तुमच्यो कुडी तुमच्यो कुडी पवित्रत्मेची मंदिरा पवित्रत्मेची मंदिरा म्हणून तुम्ही नेनांत घे तुम्ही नेनांत घे तसो आत्मो तसो आत्मो तुमच्या थंय वस्ती करता नाही तुमच्या थंय वस्ती करता नाही गे देवानस तका देवानस त्या पवित्रात्म्याक एक देणे कसो तुमकां दिला देणे जावन तुमच्या कुडींत घाला तुमची कूड तुम्ही जेजूक दिल्या ते करू ताणे त्या पवित्रात्म्याक तुमकां देणे जावन दिला तुम्ही तुमची सास्त नाही वरते मोल देऊन तुमकां विकते घेतल्यात पळ्या न्ही त्या भाशेन तुका ताणें विकतें घेतलां जाल्यार तूं तुजी आस्त न्ही देखून ताणें सांगलां म्हाका कोणायकी आसूं जाल्यार मोलाक आनी कोणा वरी जावचें ना कित्याक कितें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां तुमचे वनी पयलें ताणें घेतलां तुमचे वनी पयलें म्हाका कोणें घेतलां वर्तें मोल दिवन देखून आनी कोणाक ताजे वनी चड मोल दिवन काणी येवं म्हाका काणी येवं तुमकां जावचें ना या तुमकां काणी येवं म्हाका जावचें ना त्या प्रमाणे तुवें आनी हांवें आमकां सामी ताका भेटयजय आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा म्हळ्यार भावां भयणीन तुजो संबंद जेजू कडेन तितलो लक्षिल्ल्यान घट्ट आनी स्थिर स्थिर आसोंक जाय म्हळ्यार अर्थ पूण ह्या संबंदांत कित्याक रावंक तुमी आशें नात तेणे वडील सांगलें जेजू मात्र जेजूक मात्र जेजूच्या सानार जाग्यार कोणाकच दवरिनाकात खंयच्यो मुर्त्यो दवरना कोणा सांतांगी दवरना वडील कित्याक म्हळ्यार भाव अश्टायनी कित्याक म्हळ्यार आमकां जायत्यांक संवय जाल्या खऱ्या मोगाची बुन्याद खऱ्या मुन्याची ती काले मोगाची ती काले रुजवात खऱ्या मोगाची ती तेरासान आमकां ना जाल्या देखून आमचो मोग इल्लो थंय इल्लो थंय इल्लो थंय इल्लो थंय इल्लो थंय ना संपूर्ण मोग जेजूक आनी हे समजाचे जाल्या भाव भयणीन तुवें आयच्या पयल्या वाचपांत सामवेला भाशेन आयकाचे कोणें उलयचे तुजे कडेन हांव सांगता सोम्याच्या सेवेंत अशें येवंक कारण कितें करता सात दीस हांव तुमकां सांगता सात दीस हांव आयकतलो उलयनातलो सात दीस सकाळीं सोता राती 9 वरां पर्यंत केवळ आयकतालो उलोवंक वचनातलो ना हांवें अशें एक हें केलें गी निशेव केल्लो की हांव हे सात दिसांची रेतीर सुरू जाल्ल्या घडयेत हांव आखेर जाता पर्यंत कोणाय कडेन उलोवचें ना एक शब्द म्हज्या तोंडांतलो काडचो ना सात दीस
लायक भावां भयणी कशें आतां भाव एंड्रू दितात देवाचे उतर त्या प्रमाणे गुंडायन सोडोन सोडोन मागीर म्हळ्यार विवर्सून सांगताना सात दीस काले लायक भावां तावन हांवें देवाचे उतर आयकोन जेजूक वळखोन जेजूक सत मानून जेजूक समर्पीत जावन आजचे एकवटांत हांव रावला आसा. घट्ट सांगता ताका आयकोन येगडी न्ही. देखून सामुएल आनी कितें म्हळें आवस्वर तीन आनी वळ तीन तोन मुखार आयका. भुरगो सामुएल एलीचे नदरेकाल सर्वेस्पराची सेवा करतलो. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचे उतार चडशे आयकूंक मेळनातले. हे गरजेचे वडोवली बाबा स्टॅनीन सांगले एली सांगात सामुएल आसुल्लो एलीच्या पुता सांगात नातुल्लो. एलीचे पूत कोण एलीचे पूत कोण एली कोण सरस्परासो अभिषेक येस जाक वयमो सरस्पराची सेवा करनासलो वयमो. आणि वो भुरगो सामुएल कोणा सांगात आसलो एलीच्या पुता सांगात नातले. तेजे पूत एली भाषेन नातले ते खावून जेवून मजा मारन वायट आदारून आसले. बलेक समर्पिल्लें पुराय बरें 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 पयलें तूं सोर्न खातलें वयमू. वडोले बाबा स्टॅनीन सांगलें तुमच्या उडासाक ताका आतां म्हजे सांगात राव या म्हाका ताजे सांगात राव आमी सांगात आसा मात न्ही आमी सांगात आसा सगळें काम करनासा हें करनासा म्हणटाना ताणें वडोलेक उल्लेख केलो तूं कोण असो सांगात धरनासाय ताजेर तुजें जिवीत तूं बांदून हाडटाय. इंग्लिशान एक ल्हानशें सांगणें आसा टॅल मी युअर फ्रेंड्स आय वील टॅल यू हू यू आर. तुजे इश्ट कोण म्हूण सांग आनी तूं कोण म्हणून आयकोण आ कशें कळटा तुमकां बच्चाली इश्ट पोस्ट डेवलपचे इश्ट बरें खावन पियोन गम्मत मारचे इश्ट तूं कसोलो तर तूं कसोलो हांगात प्रयोगच. भुरगो सामुएल कितें वाचले ती तिसरी वळ भुरगो सामुएल भुरगो सामुएल एलीचे नदरेकाल सर्वेस्पराची सेवा करतलो. त्या दिसांनी एली सांगात सर्वेस्पराची सेवा करतलो पूण एलीचे पूत सर्वेस्पराची सेवा करिना. देखून शेजारा वाडो पिरगज सैरी कुटुंबाची दायजी गोत्री कुंपाद्र कुमाद्र इश्ट तुजें जिवीत तूं सगडावन घेताय. कोण जेजू थंय ना तर परत्या शिकोण येता सांगलें दोन पक्ष देवासो देवसारसो उजवाडासो या काळोख असो या जिवीत असो या नासा असो मोग असो या द्वेष असो दोनूच पंगड. देखून हांगा वट जालो कोणाच्या सवळेकाल कोणाच्या पांयान तळा भुरगो सामुएल वट जालो जेजूच्या पांयान तळा. देखून सो राती तो न्हिदोंक गेल्ल्या वेळार जेजू ताजे कडेन उलोवंक येता देव ताजे कडेन उलोवंक येता. आयका मुखार आठवी वळतावन सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. ताज्या पयलीं चवथ्या वळीन जावन आयका चवथ्या वळीन जावन आयका तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो. सर्वेस्परान सामुएलाक उलो केलो सामुएल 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 ताणे जाप दिली हांव हांगा आसा सोम्याच्या पांयां तळा आसल्या वेळार सोमी तुजे कडेन उलयता म्हजे ती म्हजी ती शिकोवण आसा सर्गीचो ताळो म्हणून आयका. देव कशें उलयता म्हणलें तुकाच कळटलें न्ही दे त्या स्वप्नांत या तुका जागोवन भुरग्या सामुएली कडेन देव उलयलो. एक पावटी न्ही कितले पावटी उलयलो देव उलयता तूं आयकता ताजे जाल्यार तो उलयता. तूं चिद्दिवन ताज्या पांयां तळा बसून हांव तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिता. हें जाल्लें घडीत हांव मैसूर सेंट फिलोमिनास कॉलेजींत कॉलेज करनासतना तीन वर्सां कॉलेज थंय शिकिल्लो 79 80 81 आनी हांव सेकेंड इयरांत आसतना म्हज्या थर्ड इयरांत एकलो फ्रेंड आसलो ताजो आनी एकलो कोणी फ्रेंड आसलो ते एकदम क्लोज फ्रेंड आसले. आनी ह्या थर्ड इयराच्या फ्रेंडाक ताज्या बर्थडे दिसा ताणें नवेंत पॅण्ट शिवत न्हू उमळून सुकात घाल्लें ते कोणें वस्त्रान नव्या ब्लेडीन कातर न्ही चीर चीर केल्लें आनी हाणें बादला म्हजेर घाल्लो.
ताका आनी कोण आडिश्टाक आसा आसा म्हणून म्हाका ताणें सोर केल्लो. हांवें आपडूंक ना चिंतूंक ना खंय ताणें दून घाला म्हणून म्हाका पळोवंक ना. जाल्यारूय थंय गेलें वडिलांक गेलें सकड वडिलांनी ताणें सांगलें सत मानलें हांव म्हाका सोर केलो तुवें केला हांवें फटी मारताय म्हणून म्हाका जोर केलें हांव ल्हान भुरगो ते धाडा. मोद्या राती न्हीद पडटा की गेलो राती कोपेला गेलो थंय ल्हानसो एक तांबडो बल्ब आसलो आनी जेजू कुर्सा जसो जिवन जालो जेजू उपकारतालो. 12 वरां उठोवन गेलो कोपेलान बसलो अशेंच उलयलो. सत म्हणटाय सत म्हणटाय कळलें सत तूं कोण सत तूं कोणे कोणे कितें कितें केलां कोणे कोणे रागा आनी गी मस्त्रान पिंदलां आनी म्हजेर बदलाम गेला सत कळलें सत तूं. हांव उलयल्ली रीत कोणा कडेन कोणा कडेन सत खंय वाट खंय जिवीत खंय खंय वेची वाट आतां घरा वेची वाट गी तयार करतात म्हाका बाटीन धाडूंक जिवीत एंत की जिवीत न्हिदी ना भुकी ना रडोन रडोन पुरो जालां. अशें हांव रडोन रडोन मोद्यान रातीर सकळ न्हिदोन आसतना हांव रडोन रडोन अशें जेजू मुखार मागोन आसतना तुमी पत्यनात म्हाका आयकल्लो आवाज कितें ताळो पुता हांवें तुजेर बदलाम घालाय पुता हांवें तुका तुवें कितें सोर केलाय म्हाका आयकल्लें उतर मोद्यान रातीर कितें पुता हांवें तुजेर बदलाम घालाय ना न्हय भिये नाका आज म्हाका सोर केल्लो आ तो तेत वर्सा सोडून गेला. तुमकां सांगता हांव त्या दीस म्हाका म्हजे कडेन कोण उलयलो भुरग्या सामवेली कडेन उलयल्ले भाशेन 1981 हांवें वायट करूं ना वायट चूक करूं नाल्या म्हजेर तांणी बदलाम गेल्या रे गेला कोण आज उरला कोण सुमेच्या सेवेंत खंडीत उलयता. तुवें वचून ताज्या पांयांत तळा बसून ताजे कडेन उलयल्यार येता काय आयकल्यार तो खंडीत उलयता. तेका हांवें जायत्यांक सांगचें कोणा कोणा आनी सारूं वचनाका जेजूच्या पांयां तळा दिंबी घाला हात जोडा आनी दोळे दापो तुमी जेजू कडेन मागा तुमकां वाट उक्ती जाता. म्हाका जाल्या आनी जावनूच आसात आनी जाता. तो तुज्या मतीन घालता तो तुजे कडेन उलयता. सामवेली कडेन उलयल्या बरी 10वी वळ कितें सांगता देखून ताणें सामवेलाक म्हळें न्हिदोंक वस आनी तो तुका परतून उलो करी जाल्यार जाप दी उलय सर्वेस्परा कित्याक तुजो सेवक आयकता. आतां तो गेला कोण आसा उलयला कोण गेला कोण आसाशी सांगा न्ही हांगा ही तुमकां सगळो दीस शुक्रारचे शेनवारचे उलयता कोण तुमचे कडेन सांगा तुमी वेतात कोण आसाशी आंगा आमची सूख पूण तो कोण आसाशी येतलो पळय तो सरको येयली भाशेन ना जाल्यार सरस्पराच्या सेवेंत ना जाल्यार तोय तुका आडवाटेक व्हरता. आपयलां कोणें उलो केलां कोणें आनी सान गेलाय कोणा कडेन हाजे मतीन द्वारा भाव भयणी न्हू हांव थंय गेल्लो हांवें देवाचें उतर आयकल्लें म्हजे कडेन उलयला म्हजो जेजू तरी आतां हांवें विचारचें कोणा कडेन हांवें मुकली म्हजी काल वाट हांवें सोदीचे कोणा कडेन इसारून काल भावा एन्ड्रूनी सांगलें न्हय ताजे कडेन इसारतात खंय तो जागो बरो गी पाड थंय घर बांदयेत गी बांदून जो ताजे कडेन इसारतात म्हजें काम देवाचे उतार देवन देवाची कुशी कितें म्हूण कळीत करचें न्ही इंजिनियराचें काम म्हणालो तो समजना तुमकां आमी उठल्या बसल्याक आमकां कोणा कडेन इसारूंक नाका कोणा कडेन उलोवंक नाका या कोणाक आयकूंक नाका. देखून आज भावां भयणी देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत चड आनी चड वेळ जेजूच्या पांयां तळा चड आनी चड जेजूक आयकूंक कशें वरां न्ही कोणा आयकी काल सांगलें भावा एन्ड्रून थंय ब्रह्मावर कोण गेल्लो खंय व्हडलो राजकीयांतलो व्हडलो मिनिस्टर ताका मेळोंक बायल मनशां बोरी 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 साडयो न्हेसोन सकाळी 9 वरां वचून 4 वरां मुसार रागुल्ल्या खंय सकाळी 4 वरां गेल्ली सॉरी सकाळी 9 वरां गेल्ली पूण जेजू सोशी येवंक तांकां वेळ केदाळ येतात ये गो लिल्ली आयली आयली मीस जाले आयली आयली येवचे नाका आयली आयली
कोण आयकी रागचे वई ह्या बायलांक रागचे न्ही म्हणून तो गेला पयले पूण ही सुदारूंक ना तांणी मिनिस्टराक ते सकाळीं 9 वरार ते रेडी जावन वेतात न्ही सांज मुसार जाल्यार देखून तर आज आमकां जेजूस अशीं बसूंक जेजूक आयकूंक जेजूक जाणा जावंक जेजू मोकन ह्या ताचो पाटलाव करूंक आमकां वेळ ना देखून आज आमी सरवाल्या आज तरी तुमकां सामुएलाक आपयल्या बरी जेजू तेदाळ तुमचे कडेन उलोवंक कशी व्हरता भाव भयणी मोद्यान रातीर उठ हांवें आतां ही म्हजी पुरा कांतारां जालीं आतां राती मोद्यान राती 2 वरां 3 वरां 4 वरां कांत्यार त्या घडये म्हाका तो तपटून उठयतना हांव तक्षणां देखून ती इतलीं कांतारां एकूच म्हजी आशा एकूच म्हजी आशा म्हजे जेजू सोवें सदांस रावची एकूच म्हजी आशा आज तुमी खुशी व्हेल्यार पुरो म्हज्या जेजू सांगात हांवें बसाजे म्हज्या जेजूक हांवें आयकाजे म्हज्या जेजूक हांवें जाणा जायचे म्हज्या जेजू कडेन हांवें उलयचे म्हज्या जेजू कडेन हांवें इसारी जय इतलेंच पुरो पळयात तुमच्या आज्या मुखलीं कामां कशीं तस्सो तुमकां सोलोन व्हरता आनी कशीं सुफळ करता पळयात देखून आज तुमकां तुमी परत हांव सांगता सोम्याच्या हातान दवरा आनी ताका आयका बापा हातून आयिल्लें तेंच सुतार निमाणें तेंच हांव तुमकां दिवंक कशी व्हरता मार्कोस वांजेला वसूर 9:7 ताबोर गुड्यार जेजू रुपांतर जालो तेदना सर्गींत हांव एक थाळो ह्या परी आयकता कितें तूं आयका तितल्यार एक कुपान तांचेर दंपान घाले तितल्यार एक कुपान तांचेर दंपान घाले आनी कुपान धावन एक ताळो आयकलो कुपान धावन एक ताळो हे परी आयकलो ओ म्हजो मोगासो पूत म्हजो मोगासो पूत ताका तुमी आयका ओ म्हजो मोगासो पूत ताका तुमी आयका ओ म्हजो मोगासो पूत ताका तुमी आयका देखून तुमकां ते कांतारान कन्न दिलां आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा सर्गीन धांवतो आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा सर्गीन धांवतो उलयला आदी धांवतो उलयला पोरजे कडेन उलयला साबार पावटी उलयला परत परत उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापाक साबार पावटी उलयला दोथा मुखांत उलयला सर्वां संगी उलयला पोथा मुखांत उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा सर्गीन धांव तो उलयला सामुएलीन आयकाले मात्र न्ही जुवां बाप्तिसान जेदना जेजूक दाखोवन म्हळें पळय देवाची शेळी ताच्या सांगात आशिल्ल्या दोगां शिसांनी आयकाले आयकाले मात्र न्ही आयकोनू तांणी जेजूसो आयकोनू तांणी जेजूसो देखून तुवें आयकोनू घेत बसनाका देवा तुका आयकल्या उपरांत सत तुका कळीत जाल्या उपरांत जेजूची तुका वळख जाल्या उपरांत उठ आनी कर पटलाव जेजूसो आनी तुका कितेंच कांयच उणें जावचें ना देखून जेजू पटलाव केल्ली आमी भागी जेजू शीस म्हणून जेजूक वळखल्ली आमी भागी मात्र देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक जेजू सांगात जोडून जेजू सांगात आसोक रावंक जिवंक शिकल्ली आमी भागी हे सभाग आमकां सगळ्यांक वेगळीच पावस जावन दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन म्हज्या भावान आनी भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मनता तसलें जामून तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आनी महिमे आमच्या निकेपेच्छेपेच्छा आदवाक सर्वेस पौर मानून घेव सर्गींच्या अभाव मंगळा बापा आदी मागा सबार पावटी सबार रितीन तूं प्रवाद्या मुखांत्र तुज्या पोरजे कडेन उलयलाय पुनी या निमाण्या दिसांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तूं आमचे कडेन उलोवन सासाय
तर तुझे मुतार ऐकून तुझी कुशी जना जावन तुझ्या उतरां पाळो देऊन तुझो मोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळ जाव बारुया आमी ते सर्वेस्पराक तयो भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर्व द्वारण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तयी जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांडले आमकां सोडून चागामसो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्रात्म्यारे आमकां आमचे उदरणी ताणें कूड घेतलें तो मोनेसालो आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तरून ताणें कश्टमरान सोंसलें मोरणाचें जैत वरून पुणा जिवन पोवन ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र पर्ज तुका सोडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारासो सर्वेस पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तो काजे जे सर्वेस पराजे नमिये दाता काजे ओ सर्गी तो काजे जे ओ सर्गी तो काजे जे बापा करस्तम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन देते आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच क्वेश्चन कस्टमर असो सुखेच्या आधी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सुमेस घ्यात आणि कायात ही मुझी कूड तुमचे पासून ती समर्पणची तेच पर जेवण जात असताना काळच घेतले दुकान नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घ्यात आणि आपल्या पियात ही म्हणजे रक्ताची काळस नव्यान सचनी करारचे रगत पतकाच्या मक्षाने मिळच्या तुमचे पसोत आणि समेस मनुष्या पसोत वारवतले आणि तुम्ही म्हणजे उघडा सा करात बावट तस गट पर घटूया Jesus jivan zaila Jesus novia yetolo Papa ji chamarna santa je punarjivan pana sami bhakti pani uda as karta ho jivita sundi sadmach kas tu kam samarpita ho tujhe mukariyam tujhe seva karun tu am ka fao kela inde kunam kadin vastav Jesus ji kudan raga sevtela ma samay sta pavitratme ek tay kar mano nami namratan magta ho सरस्परा के प्रति म्हणजे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचं म्हणजे देव पर जसं तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता सुमी सडवंदार मोळ खाल्ल्या भावार्थ्यां सवय आमचो भावार्थ गट कतीर कर त्यास एकवटांत आम्ही जिवंक तू आमकां शिकय त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांस आमी वाडाशें कर पुनर्जीवन पण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागता हांव कुवार मरे देवाचे मागीर सांगा ती भगवान धरनुता आनी सरकाळी तुका मनवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर सस्नेच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुझी महिमा गावूंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्रात्म्याचे एकपणान सर पदवे दाळ बापा सर्वांदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य खायूं तुजी कुशी सरकार जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमी खावी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातपां बघोस आनी आमकां तूं ताळ्ळें पडून घेवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां सरस्परासर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नातर मरणांतलें संवसारीक ग्रेस्कायांतलें वडविकायांतलें तशेंच अहंकारांतलें गर्वांतलीं आनी स्वार्थांतलीं सदांच तूं आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसनी काय खुशालकाय तशेंच लनवीकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग
आणि आमच्या सडोंदराजे सजयाने बरोबर शाने त्रिकतेला आमकां तुझ्या उदार काकू तीन सर पात कांडले तू सुट्यान सर आकांत आणले सदांस तू आमकां वाटाय किती आग राजवटकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससन सुम्या जिजू सत्व तुझ्या धर्म तामळे तुमका शांती दवरता म्हणजे शांती आवं तुमका देत आमच्या पदकांचे नेम पण तुझे पयसूच्या भावार्थाचेर आणि आमच्या भावार्थाचे तुझी दीस घाल तुझे खुशा परमतिका आणि आमकां शांती देणे एक वडान सांभाळ तुझे त्या रस वर्षले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांस तुमचे सोय आसो तुमची सोय आसो एका शांती दिया शांती तुमका देवाची शिळये सुंसरचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये सुंसरचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये सुंसरचे पाप काढतले आमका शांती दी सुमी आज जेजू ख्रिस्त तुझी कोडान रगत आम्ही सेवक वेता ती आमच्या जट्टेन केसतडेन जावं पूण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शिळी संवसाराचे तशेंच समाज सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शिळयेक वळखून ताजो पाटलाव करूंक ताजो मोग करूंक आनी जे कितें तो सांगता तें करूंक खुशी व्हरता तर आमी खरेंच आमी सुभागी क्रिस्तुची कुडान रगत आमकां आमच्या सस्न्याच्या जिवितांक सांबाळू आमी सर्गीचे आबो मोगळा बापा आनीक चड आनी चड तुज्या उतरांक आमी चिद्दिवंक आनी जें कितें तूं सांगता तेंच करूंक तूं आमकां कृपा दी त्या वरवीं तुका महिमा जावं आनी तुज्या पोताचे तुका सोमी सोडून धर्म सगळ्या संवसारा पर घट करूंक आमकां आनीक चड आनी चड बळ मेळ्ळो हें मागणी आमी करता त्या तुज्या पोता जेजूचे नावे सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा आमचेर सर्वांचेर आम्ही सेवक वयच्या देवंड्याचेर तशेंच ह्या देवीक मिसान वांटेले जाल्यार सर दान धर्मीचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाची